तुमच्या मुखार आसा गोवा भंडारी समाजाचो लिडर संजू नायक. संजू नायक, तुम्ही गव्हर्मेंटा कडल्यान 20% रिजर्वेशन मागला. ताजे वयर तुमकां कितें सांगपाचें आसा आमच्या पब्लिकाक? पळय, आमी गोवा भंडारी समाजान गोवा गव्हर्मेंटा कडेन 20% रिजर्वेशन आमकां जाय म्हणून मागला. आमकां भंडारी समाजाक आमचो समाज हो गोंयांत 30%च्या वयर आसा आनी 19 जाती ओबीसीच्या तितून आमी आसा. हिंकां सगळ्यांक 27% रिजर्वेशन आयज गोंयांत आसा. ते पयले 19% आसले. आमी एज्युकेशन करून भंडारी समाजान एज्युकेशन करून ते मागीर गव्हर्मेंटान 27% केलें. 27% रिजर्वेशन हे मंडल कमिशन. हे मंडल कमिशन जाल्या उपरांत व्हीपी सिंग गव्हर्मेंटान 1919 ते इम्प्लिमेंट केले आनी 27 रिजर्वेशन हे ओबीसीक इंडियेक दिवचे असो एक. ताजेर मागीर एक चॅलेंज जाली. इंदिरा सोहानी वर्सीस युनियन गव्हर्मेंट 1992 हे सुप्रीम कोर्टान 16 नोव्हेंबराक एक जजमेंट जालें आनी त्या जजमेंटान म्हणलें की रिजर्वेशन जें आसा तेजें कॅपिंग करपाचें ते 50% वयर वचूंक उपकारना. जे एसटी एससी ओबीसी सगळे. आज म्हाका गव्हर्मेंटाकूय सांगूंक जाय आनी म्हाजे भंडारी समाजाचे तांकां हेजी नॉलेज ना तांकां सांगपाचें आसा. महाराष्ट्रा ओबीसी रिजर्वेशन 19% आसा. आमच्या शेजाऱ्याच्या दुसऱ्या स्टेटीक आमच्या कर्नाटकाक 32 आसा आनी आतां तेंच्यांनी एक रिकमेंडेशन केला की 51% ओबीसीक रिजर्वेशन करचें म्हणून. तामिळनाडू थंय 50% ओबीसीक रिजर्वेशन आसा. केरला 40% आसा. तशेंच थोड्या स्टेटींनी छत्तीसगड मध्य हिमाचल प्रदेश हांगा 12, 13, 14 अशें आसा. मध्य प्रदेश हांगासर ओबीसीक 14% आसले. तेंच्यांनी आतां ते वाडोवन 27% केले आनी मध्य प्रदेशाक टोटल रिजर्वेशन आसा 63%. ते थंय चॅलेंजूय जालें आनी ते तेंचे रिजर्वेशन 63% कोर्टांनी अपहेल्ड केल्लें आसा. म्हणजे आर्टिकल 16 ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन subsection 4 says the state has the power in case if they feel there is some community who are socially and economically backward आसा जाल्यार तेंचें इन्क्लुजन जावंक जाय आनी ते भाशेन जायते स्टेटींनी. आनी एक सांगचें म्हणल्यार आतां थोडे म्हणटा मंडल कमिशनरान 27% कंपल्सरी सांगला. ते रेकमेंडेशन लायक स्टेट लायक मेघालया, नागालँड, अरुणाचल प्रदेश, युनियन टेरिटरी लायक लक्षद्वीप थंय रिजर्वेशनूच ना ओबीसीक. थंय ओबीसीच ना. अशे स्टेटी आसात. आतां 27% दिलेले एक दिल्ली आसा, उत्तर प्रदेश आसा, ओडिसा आसा, गोवा आसा, दमण दीव आसा. हांगासर 27% दिलेले आसा. आनी तशेंच आंध्र प्रदेश आसा थंय 29. हांवें सांगलें आतां तशें कर्नाटकाक 33. See, this is the prerogative of the government, state government. Central government don't have the power to give the reservation. Point, coming to the point, आमचो डिमांड जो आसा की आमकां एड्युकेशनल आनी सोशल आनी गव्हर्मेंट जॉब हांगासर 20% भंडाऱ्यांक गोंयांत दिवचें. कित्याक आमी 33% आसा, 30च्या वयर आसा आनी टोटल ओबीसी पॉप्युलेशन गोंयांत आसा 52% प्लस. हो आमचो डिमांड आसा. जरी तर कर्नाटका आज तेंचे न्यू रेकमेंडेशन 85% रिजर्वेशन दिता आपल्या लोकांक, ओबीसीच्या लोकांक. आनी तामिळनाडू जे 1980 साकून आसा तेंचे 68% आसले. मागीर तेंच्यांनी लेटली आफ्टर द ऑर्डर ऑफ द सुप्रीम कोर्ट तेंच्यांनी 1% एसटीक दिता पर्संट म्हणजे 69% रिजर्वेशन. आमचे कडेन आज गोंयांत 41% रिजर्वेशन आसा. सरकारा कडेन एकूच आसा, आमी कोणाचे देवय म्हणना, पूण आमकां 20% जाय. आमची संख्या जशी आसा आमकां आयचे जे रिजर्वेशन आसा तितून आमच्यो ज्यो थोड्यो जाती आसा आमच्या ओबीसीन त्यो 10,000 कमी आसा.
कोंकणीसांतल्यो म्हाका दिसता 8 तरी जाती आसात ते 10चे तेजे सकयल तेंचे पॉप्युलेशनूच आसा आनी आमचे एकट्याचे भंडारीचे पॉप्युलेशन आसा 5 लाख प्लस म्हणजे येदी व्हडली संख्या असलेले आमी लोक आमचो डिमांड आसा आनी सरकार आयज हो सरकार जो खंयचोय सरकार गोंयांत येवन तेजो सिंहाचो वांटो आमचो आसता आमचे 3.5 लाख वोटर आसा आनी आमी जे पार्टी बरोबर रावता भंडारी समाज तेजोच सरकार जाता सरकारान हेजो विचार करचो कित्याक आमकां आमचो हक्क मागता आमी तो आमचो फंडमेंटल रायट आर्टिकल 19 gives us the fundamental right to demand, to preach, to practice and to form the organizations, societies. आमी आयज एक सोसायटी म्हणून एक समाजाच्या नांवान गव्हर्मेंटा कडेन हें गव्हर्मेंटान लक्षांत घेवचें की जे नॉलेज ना म्हणून तुमी आमकां अशेंच सोडूं नाका आमी आमची स्टडी केल्ली आसा दुसरे स्टेटीक जर दिता जाल्यार आमकांय अधिकार जाय महाराष्ट्राक पळया महाराष्ट्रात एक विमुक्त म्हणून जाती आसा विमुक्त जाती दुसरे नोबाडीक म्हणजे ते असे भोंवत आसता लोक भटकी जात भटकी जमात ट्रायब्स ते ट्रायब्स विमुक्त जातीक महाराष्ट्रान 7% रिजर्वेशन सेपरेट मागीर नोबाडीक भटकी जात 3 भाशेचे आसा 1, 2, 3 तिंकां 3.5, 3 आनी 2.5 7 प्लस 14% टोटल पॉप्युलेशन कितले हे दोगांचे महाराष्ट्रा पर्सेंटेज 11% 11%नाक 14% रिजर्वेशन आनी आमी 33% आसा आनी आमच्या वाट्याक कितें येता आमी जर कॅल्क्युलेशन केलें जाल्यार आमच्या वाट्याक 2% येना ते डिस्ट्रिब्यूट जाता 19 जातींनी म्हणून आमचो डिमांड आसा आमच्या भुरग्यांचेर आमच्या शिकलेल्या भुरग्यांचेर अन्याय जाता पयलीं आमचेर अन्याय जायत आसलो आमच्या जाणटेल्यांनी आवाज उठोवन सगळ्याचो मार एट्रोसिटी सगळी फेस केली आनी आज आमी हांगासर अशे मागासलेले उरलेले आसा आमच्या लोकांक आनीक त्रास करूं नाका आमचे भुरगे जायते बेकार आसा म्हणून आमचो कळकळीचो विनंती आसा सरकारा कडेन हो आनी पॉलिटिकल इश्यू करूं नाका इमिजिएटली हेजी डिसिजन घेया आनी आमकां 20% आरक्षण दिया देव बरें करूं थँक्यू संजीव